नमस्कार. नमस्कार. नमो पार्वती पते हर हर. नमो पार्वती पते हर हर. सोमनाथ पर्वाच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आणि सोमनाथ पर्वाच्या निमित्तात आर्ट अँड कल्चर गोंय सरकार हांच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या ह्या प्रमुख कार्यक्रमांक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, आमचे हांगासर स्थानीक आमदार बाब राजेश फळदेसाय, आमचे डायरेक्टर आर्ट अँड कल्चर बाब विवेक नाईक, व्यासपीठाचेर आशिल्ले स्वामी नरेंद्रचार्य महाराज पीठ ह्या पिठाचे सगळे पदाधिकारी आनी समोर आशिल्ल्या म्हज्या बंधू आनी भगिनीनो, तुमकां सगळ्या जाणांक पयल्यात पयलीं सोमनाथ पर्व हाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. सोमनाथ पर्व म्हणजे कितें तर आमी म्हणटा की 1000 वर्सां पयलीं गजनी हांच्यांनी सोमनाथ मंदिर जे गुजरात हांगासर आसा तें मोडून उद्ध्वस्त केलें आनी तें मंदिर जें आसा पळय न्ही हें परत एकदां तें बांदलें. म्हणजे सोमनाथ आमी जेन्ना म्हणटा पळय न्ही हें एकदां न्ही तर सोमनाथ मंदिर हें कितलेशेक फावटी आक्रमण ज्यांच्यांनी ह्या देशाचेर केलें तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंदिरां मोडपाचो प्रयत्न केलो. गोंयांतूय बी तो इतिहास आसा, मुद्दामून तुमी काडून पळयात. पोर्तुगीजाच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं व्हडलें आक्रमण कोणाचेर केलें, तांच्यांनी धर्म परिवर्तन करच्या पयलीं आमची देवळां नश्ट करपाचें काम केलें. तांच्यांनी प्रत्येक गांवांतलें देवूळ मोडून उडोवचेलें, नश्ट करपाचें. हें कित्याक केलें तर लोकांनी एका जाग्यार येवचें न्ही, लोकांनी भजन किर्तन मनन करचें न्ही आनी आपलो धर्म सांबाळून दवरचो न्ही म्हणून केलें. आनी सोमनाथ पर्व हें ताजें उदाहरण आसा. जितके फावटी देवूळ मोडलें तितके फावटी तें परत बांदलें. सगळ्यांत लास्ट आमी जें म्हणटा सरदार वल्लभभाई पटेल आमच्या देशाचे लोह पुरुष तेन्नाचे होम मिनिस्टर हांच्यांनी हें देवूळ परत एकदां उबारलें. आनी तें देवूळ उबारल्या उपरांत तेन्नाचे राष्ट्रपती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांच्या हस्ते ते देवळाचें उक्तावण केलें आनी त्या उक्तावणाक आयज 75 वर्सां पुराय जाता. आनी त्या 75 वर्सां पुराय जाता हें आमच्या खातीर खूब अभिमानाची गजाल आसा. अभिमानाची गजाल इतक्या खातीर आसा, मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींनी हें वर्ष सोमनाथ पर्व वर्ष म्हणून सेलेब्रेट करपाचें थारायलां. देशभर वेगवेगळ्या धार्मीक स्थळाचेर धार्मीक स्थानाचेर वेगवेगळे कार्यक्रम जावपाचे आसा. तशाच पद्दतीचो आयचो हो पयलो कार्यक्रम गोंयांत आमी ह्या ओल्ड गोंयच्या आमच्या तपोभुमीत हांगासर म्हणजे जेणे आयोजन करता हांव सगळ्यात पयलीं अभिनंदन करता आनी आभार व्यक्त करता. जगद्गुरू नरेंद्रचार्य महाराज हांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. हांव अभिनंदन इतक्याच खातीर करता की आमकां सगळ्या जाणांक आमी पळयताले की ओल्ड गोवा म्हणजे कितें तर ओल्ड गोवा चर्चीन वचूंक जाय म्हणूनच फक्त लोक येताले. हाज्या पलीकडे लोक कित्याक येनाशिल्ले. आज जर लोक हांगासर येता आसत जाल्यार कित्याक येता, आमी म्हणटा नरेंद्र महाराजांच्या मठांत वचपा खातीर येता. आमी म्हणटा गोवेश्वराच्या देवळांत आमी हांगासर तेजें दर्शन घेवपा खातीर येता. हो बदल आसा आनी हो बदल आमी पळयता. गोवेश्वराच्या टेम्पलांत आज सकाळीं आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हांच्यांनी त्या लिंगाचेर अभिषेक केलो. आमचे राजेश फळदेसाई आनी तुमचे कितलेशेच भावीक तो अभिषेक करपा खातीर म्हणजे आमी आमचें भाग्य म्हणटा की ताज्या हांव तर म्हाजें भाग्य म्हणटा कारण त्या देवळाच्या उक्तावणाक अभिषेक करपाचो योग आनी उक्तावण करपाचो योग म्हाका मेळ्ळो. हें म्हजें भाग्य आसा. येदें व्हडलें पुण्य आनी केन्ना मेळचें ना. येदें व्हडलें पुण्य म्हाका तांच्यांनी मेळोवन दिलें. त्या खातीर हांव सातत्यान म्हणटा की अशाच पद्दतीचो हे आज ज्या पद्दतीचो हांगासर लिंगाचेर अभिषेक जालो आनी परत एकदां म्हणजे गोंय भुमी ही देवभुमी म्हणून प्रचिती देत आसा. आज हांव पळयतालो की आतांच आमदार म्हाका सांगतालो की गोंयभरांतले जितके ट्युरिस्ट जे सांस्कृतीक ट्युरिस्ट म्हणून येता जाका आमी म्हणटा टेम्पल ट्युरिजम, ते सगळे ट्युरिस्ट आतां गोवेश्वराचें टेम्पल हांगा येवपा पळोवपा लागले. कारण त्या सगळ्या जाणांक एका देवळान गेल्या उपरांत 12 ज्योतिर्लिंगाचें दर्शन जर जाता आसत जाल्यार कोण त्या देवळांत वयचो ना. म्हणजे त्या देवळाचें दर्शन घेवपा खातीर समेस्त
गोंयभरांतल्यान आनी देशभरांतल्यान, कारण ज्योतिर्लिंगाचें दर्शन जर हांगासरूच जाता एकाच देवळान गेल्या उपरांत जाल्यार नक्कीच लोक ते पळोवपा खातीर येतले. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट तुमी जर गोंयचो इतिहास काडून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली आनी लोक स्थलांतरीत जाल्ले. आमी जेन्ना इतिहास काडून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आनी आमी देवूळ हांगासर स्थापन केला. तेय कोंकणी उलयता. हांव सरप्रायज की मोठ्या प्रमाणात थंयसर जे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी आपलें कुलदैवत स्थापन केलां आनी सगळे कोंकणी उलोवपी गोंयकार जे 300 वर्सां पयलीं म्हणजे ते सांगता आसतना सांगतात की पोर्तुगीज हांगा आसतना आमकां येवपाक मेळनाशिल्लें आनी तेन्ना आमी कितें म्हणटाले, कावळे मामा चल रे गोंयांत आनी आमच्या देवाचें दर्शन घेवन आमकां परत यो, हेंय बी ते म्हणटाले. कारण थंयसरूय वचून त्या लोकांक मेळपाचो योग म्हाका मेळ्ळो. हांव जेन्ना पळयतां की होल कोस्टल बेल्टांत गोंयांतले कितलेशेच लोक हे प्रस्थापीत जाल्ले, विस्थापीत जाल्ले, म्हणजे हांगासल्यान गेले आनी थंय वचून स्थायीक जाले. बट त्या लोकांक केन्ना परत येवपाक मेळना. म्हणजे आतां 2 जनरेशन 3 जनरेशन जावन गेली, ते लोक थंयच आसात. अशाच पद्दतीचे म्हणजे ते देवूळ जे नश्ट केल्लें आनी विशेश करून 1000 देवळां जी नश्ट केल्या ताका लागून आमी एक भव्य मंदीर हे त्यांच्या यादीस्त बांदपाचें ठरयलां. खंयसर आमी ताका म्हणटा कोठी तीर्थ कॉरिडॉर, दिवार आयलंड हांगासर, म्हणजे परत एकदा तुमच्याच मतदारसंघात दिवार आयलंड हांगासर भव्य मंदिराचें पुनर्निर्माण आमी थोड्याच दिसाच्या भितर सुरू करतले. म्हणजे गोंयांत ज्यांची ती देवळां मोडली तांच्यांनी हय आपलें हेच कुलदैवत आसा म्हणून थंयसर येवचें, ह्याय देवळाची सुरवात रोखडीच जातली. आमी गोंयांतलो जर इतिहास काडून पळयत जाल्यार तें कोठी तीर्थावयलें देवूळ हें तेन्ना मोडलें पोर्तुगीजांनी. लोकांनी आपलो देव व्हेलो आनी नारव्या दवरलो. छत्रपती शिवाजी महाराजान देवूळ जें आसा हें परत एकदा बांदलें आनी सप्तकोटेश्वराचें देवूळ हें 16व्या शतकांत म्हणजे शिवाजी महाराजान बांदलें आनी तें परत जीर्ण अवस्थेत आयिल्लें. तें परत लोकार्पण करपाचो योग जो आसा हो म्हाका मेळ्ळो, हेंय म्हजें हांव भाग्य समजतां. त्या निमित्तान तें देवूळ आमी लोकांक लोकार्पण केलें. आमी पळयता की म्हालसा नारायणी देवूळ वेर्णा, कदाचित हाचो इतिहास खूब कमी लोकांक खबर आसतलो. हेंय देवूळ 350 वर्सां पयलीं मूळ नश्ट करून उडयलें. आमी सगळे जाण प्रभू रामचंद्राचें मंदीर अयोध्येंतलें म्हणटा की जें तेन्नाच्या मुघलांनी मोडलेलें आतां बांदलें. बट गोंयांत सुद्दां अशाच पद्दतीचें देवूळ आसा, तें म्हालसा नारायणीचें देवूळ वेर्णा हांगासर आशिल्लें. आमी पळयता की म्हालसा नारायणी खंय आसा, मार्दोळ गांवांत आसा. म्हालसा नारायणीचें देवूळ थंयसर जेन्ना उद्ध्वस्त केलें, म्हालसा नारायणीक घेवन लोक सगळे जे आसा हे मार्दोळ गेले. तांच्यांनी मार्दोळ देवीक प्रस्थापीत केली, थंयसर नवें देवूळ बांदलें आनी ते थंयच रावले. बट हे गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत बऱ्याच जाणांनी प्रयत्न केलो की परत एकदां म्हालसा नारायणीच्या जाग्याचेरूय बी हे देवूळ जावपाची गरज आसा. म्हणून गोंयांत सुद्दां प्रभू रामचंद्राच्या देवळा सारकोच इतिहास आसा. आमी म्हालसा नारायणीचें देवूळ म्हणजे बरेचशे ग्रामस्थ आनी सरकार हांच्या सहकार्यान आयज भव्य देवूळ जें आसा हें म्हालसा नारायणीचें वेर्णा हांगासर जालां. ही समेस्त गोंयकारांक अभिमानाची गजाल आसा. आमी वेळ पडलो जाल्यार कोणी दर्शन घेवंक ना, वचून देवूळ पळोवंक ना जाल्यार तें देवूळ पळोवपाची गरज आसा. आनी फक्त देवूळ न्ही, आयज थंयसरलो पुराय आवार आमी पळयता, थंय म्युजियम जाता, थंय शाळा जाल्या, थंयसर ताज्या फुडें भव्य लिंग जाता जे देशांत खंयसरूच लिंग ना. थंयसर श्रीयंत्र जे आसा हे खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा. अशी धार्मीक उन्नती आनी आमी म्हणटा सांस्कृतीक उन्नती ही खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता. हे कित्याक शक्य आसा तर हे फक्त शक्य आसा आमी म्हणटा की जेन्ना संस्कृती संवर्धन करपाचें सरकार आसता तेन्नाच हें शक्य जाता. फाटल्या 50 वर्सांक कित्याक शक्य जावंक ना? तांच्यांनी केन्ना हिंदू धर्माचें रक्षण केन्ना करूंक ना आनी संस्कृतीचें रक्षण हें केन्नाच केलें ना. मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमी म्हणटा की हो पर्व जो सुरू केला सोमनाथ पर्व, ह्या निमित्तान सनातन धर्माची वृद्धी जातली, देशांतल्या वेगवेगळ्या धार्मीक स्थानाची उन्नती जातली आनी आमच्या सारकिले सगळे लोक जी भावी पिढी आमकां सनातनी पिढी आनी धार्मीक पिढी जी निर्माण करपाक जाय, आमचे फुडले जनरेशन, आमी जरी तांकां म्हणलें की जेन झी, पण जेन झीक सुद्दां म्हणजे सनातन धर्म कितें आनी संस्कृती कितें हें कळपाची गरज आसा आनी तें कळपाक जाय.
म्हणून या सोमनाथ पर्वाचो उद्देश असा आणि ताकाच लागून मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूप खूप अभिनंदन करता की त्यांच्या काळात अशा पद्धतीची देवळां आणि धर्म संस्कृतीचे रक्षण हे खूप मोठ्या प्रमाणात जायत आसा। हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता की खूप मोठ्या प्रमाणात तुम्ही हांगासर आयले आणि सदोदीत तुमचो या सत्कार्याक सगळ्यांचे समर्थन आसतले। तुम्ही या सत्कार्याक सगळे जाण आमच्या बरोबर आसतले काय ना? आसतले जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता गे, सनातन हिंदू धर्म गे, गो माता गे, भारत माता गे। खूप खूप धन्यवाद। देव बरे करूं।